उत्तर गोवा वन विभागाच्या धारबांदोडा ह्या तालुक्यान आसपावपी आगलोट ह्या गांवान एक वाघ जो आसा तो अत्यंत कुजलेल्या अवस्थेन मेळ्ळलो आसा. गोंयान वाघ ना अशें परते परते म्हणटात, पूण 2009 ते 2019 ह्या वर्सा 5 वाघ जे आसा ते मेल्ले आसा. आनी आतां परतो एकदा 2026 आमकां एप्रील म्हयन्याच्या उपरांत मे म्हयन्यान एक वाघ जो आसा तो मेल्लेचे तेचे कलेवर जे आसा ते आमकां दिश्टी पडलेले आसा. हांव गोंयच्या वेगवेगळ्या रानांनी फिरत आसता आनी ते फिरत आसतना अशा प्रकारची म्हायती मेळ्ळी की एक वाघ जो आसा तो कुजलेल्या अवस्थेन आगलोट हांगासर पानस म्हणून जो आसा वाडो त्या वाठारांत एका खाजगी वन क्षेत्रा भितर ज्या वाठारांत हांगासर वन खातें जें आसा सतपालचें त्या वाठारा सावन एका ह्या जंगली भागान हो वाघ जो आसा तो अत्यंत विकट अवस्थेन मेळ्ळलो आसा. आतां ताका कोणी मारला काय ताका दुसऱ्या जनावरान मारला हें सांगप खूब कठीण आसा, पूण तेचे दांत जे आसा आनी पंजाची नाखटां जी आसा ती गायब जाल्लेली आसा. गोंय सरकारान बेगोबेग हेची दखल घेवन ह्या घटनेची चवकशी करपाक जाय आनी एकंदर हे वाघ मारपाचें जें प्रकरण आसा तें गांभिर्यान घेवपाक जाय. गोंयान वाघ ना म्हणटात आनी हो 6वो वाघ जो आसा तो परतो एकदा धारबांदोड्या हांगासर मेल्लो आमकां दिश्टी पडटा. The voice for Goy.